पुराय गोंयांत शेती तशेंच भाजी लागवडीच्या मळार धारबांदोडा तालुक्यात फुडारपण मेळ्ळां. धारबांदोडेचे चडांत चड तरणाटे शेती वेवसायांत तशेंच जायती पिकावळ काडपाक फुडें सरल्यात. पयलीं 5 एकर जमनींत ऊस लायताले, पूण संजीवनी साखर कारखानो बंद जाल्या उपरांत ऊसाचें उत्पादन कमी जालां. ताच्या उपरांत तवशें, भेंडे, वांयगीं, मुळो, तांबडी भाजी, काळींग तशेंच रोजां पिकोवंक लागल्यात. व्हडा प्रमाणान पिकावळ घेवपा खातीर सरकारान आमकां मजत करची अशी मागणी शेतकार राजेंद्र देसाय हांणी केल्या. ऊस सोडपाचें म्हणजे आमी आजून ऊस सोडूं ना. जी फॅक्टरी जेन्ना 2019 बंद आसली पळय, ती आजून पसून जावंक ना. पूण आमकां सीएमान सांगलें फॅक्टरी चालू जातली. थोडो ऊस केला आनी थोडो हांव मागीर भाजयेच्या हितून गेलो, कित्याक ऊस हो आमी करून भायर व्हरोन आमकां तो फायदो ना. आनी तेका लागून आमी थोडोसो ऊस दवरलेलो आनी जेन्ना फॅक्टरी चालू जातली तेन्ना आमी ऊस लायतले. पूण आयज गोवोरमेंटाचें अशें जाल्लें आसा, फॅक्टरी चालू जाता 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 करून आमकां एक आशेर दवरलेलें आहा, पूण तें सारकें काय खरें म्हणून कळना. आतां एक म्हणल्यार युवा पिढी जी आसा तेणी खरें म्हणशात आपली जी जमीन आसा, तुमी सर्वीस करात, नाका म्हणना, पुणून एग्रीकल्चर हें मेन. तुमी कितलेय जर मोठे सुद्दां जाले जायत, तुमी केदे व्हडले ऑफिसर सुद्दां जाले जायत, तुमची जमीन जी आहा तुमकां कसोवची पडटलीच, हें तुमकां हें लक्षांत दवरूंक जाय. तेन्ना आतांच्यान तुमी खरें म्हणशात हे जमनीक कितें तरी हें करूंक जमनीचो उपयोग घेया. कसो कसो म्हणटा पळय, तेजेर तुमी कितें तरी एक तोडगो काडून सारको वेवस्थीत शेतकऱ्यांक मार्गदर्शन अशें तुमी हें करूंक जाय एक्चुली. तेन्ना गोवोरमेंटान हें ठरोवचें की जी हें आसा फार्मरांक जी योजना जाय ती तुमी वेवस्थीत राबय. आनी राबयतना कितें करा, बरे बरे फार्मर, हे जाणकार फार्मर तांकां आपया आनी तुमचे कोण अधिकारी ऑफिसर आहा तांकां आपया, बसया आनी ती योजना कशी करप ती करा. तुमी कितें करता, तुमचे जे ऑफिसर आसता तेच बसता आनी तुमी हें करता, मागीर ते आमकां हांगा मारक बसता. तेका लागून तुमी तांकां आपया, गोवोरमेंटा हांव रिक्वेस्ट करता तांकां आपया. जे फार्मर जे गोंयांत कोण आहा बरे बरे तांकां आपयात, तुमी ती योजना राबया आनी मागीर तुमी ती स्कीम काडा.